जुवांचो बापूय जाकारियास पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें बाकीत करून उलयलो. वाकाणणी सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक, कित्याक आपले पोरचेक ताणें भेट दिली. तिका सोडून तो आयलो. आमच्या दुस्मानाच्या आनी आमचो द्वेस दोतोल्या सगळ्याच्या हातांतली आपूण आमकां सोडयतलो म्हूण आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्याचे तोंडी मागून ताणें भासायल्लें. आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली सुटून भिरांती विणे आनी ताच्या फुड्यांत पवित्र आनी सुगुणी जावंक सदांकाल ताची चाकरी करूंक आमकां फावो करतलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें आमच्या बापा अब्राहमाक उतर दिलें. आनी आतां आपल्या सेवका दाविदाच्या घराण्यांतलो ताणें आमचे खातीर एका बलवंत तारकाक उपजयलो. अशी ताणें आमच्या पुर्वजांक दया दाखयली आनी आपल्या पवित्र कोराराचो उगडास दवरलो. आनी तुका बाळका म्हज्या भोव वट्या देवाचो प्रवादी म्हूण लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय. पातकाचें बोगसणें दिता त्या तारणाची ओळख ताचे पोरचेक तूं दितलोय. आमच्या दयाळ मायाळ देवाच्या काळजाचें देणें हें. आमचे वयर सर्गावेलो एक सुर्या तो उदेसो करतलो आनी आमकां भेट दिवंक धाडटलो. काळोखांत आनी मोन्नाचे सावळेंत जियेतल्यांक तो सुर्या उजवाड दितलो आनी आमची पावलां शांतीच्या मार्गार घालतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणले तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी चड खुशाल कित्याक आयज रातीर आमी नातालाची परब समारंभतल्या आनी आयज जेजू सर्वंडार ह्या संवसारांत जल्म घेतलेलो हाचो उगडास आयज मोद्या रातींत आमी करतल्या. चड वेळ आमचे ताई ना, पूण आयचो विशय तरी पूण आमकां देव आमचेशी येता आनी आमी तयार जावंक आमकां आपयता. हे क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक तावन आमी हेंच आनी हाचेरूच नियाळ करतात. सोमी आमचे मदें येवचो जाला, आमी ताका घेवंक तयार जावंक जाय. जाल्यार आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. सोमी आमकां भेटूंक येवचो आसा, आमी तयार जावंक जाय. जायतो वेळ आमचे लागीं ना, पूण जायते भाशेन आमी ह्या सोम्याक घेवंक तयार जावंक जाता. जी काणी हांव तुमकां सांगतलो तुमी ती आयकली आसतली, पूण आयचो नियाळ करूंक आमकां फायद्याचो आनी हाकाच लागून ही हांव तुमकां सांगता. दोग जां मनीस आसले, पेद्रू आनी पावलो. आनी ह्या दोगूय मनशांक देव सपनांत दिसती पडलो आनी दोगांयकूय सांगलें, आयज हांव तुमकां भेट दिवंक येवचो आसा. आनी दोगांनी जेन्ना उठले, बरेंच आपलें घर नितळ केलें, बरें जेवण रांदलें, बरे नवे कपडे हाडले, कित्याक जेन्ना जेजू तांकां भेट दिवंक येतलो तेन्ना हें घर नितळ आसपाक जाय. जेन्ना जेजू आमकां भेट दिवंक येतलो तेन्ना बरें जेवण आमी जेजूक दिवंक जाय. आनी अशी जायतीच तयारी बारीकसाणेन एक तयारी तांणी दोगांनी केली. आनी अशें ते जेजूक रावताले, जेजूक पळयताले केन्ना जेजू येतलो. आनी असोच एक भिकारी पेद्रूच्या घराक येता. आनी जेन्ना हो भिकारी पेद्रूच्या घराक येता, पेद्रू ताका आपल्या घरांत घेता, ताची सेवा तो करता. जें जेवण जेजूक रांदलेलें तें जेवण तो ताका जेवंक दिता. जे कपडे जेजूक ताणें हाडलेले ह्या गरीब भिकाऱ्याक तो दिता. आनी अशें करून ताचे फाटल्यान आनी एक मनीस येता, ताकाय तो आपल्या घरांत येवकार दिता. ताकाय जें रांदलेलें तें जेवण तो दिता. जे कपडे जेजूक हाडलेले तो ताका दिता.
आनी अशेंच पावलूच्या घरांत जाता. जेन्ना भिकारी पावलूच्या घरांत येता, पावलू ह्या भिकाऱ्याक धांवडायता, कित्याक जेजू ताच्या घरांत येवचो आसा. आनी जोर हो भिकारी त्या घरांत दिसची पडलो, ह्या भिकाऱ्याक वास मारता आनी अशे भाशेन कशें म्हूण म्हज्यान जेजूक म्हज्या घरांत येवकार दिवंक जाता. जें जेवण हांवें रांदलां तें हांवें तर ह्या भिकाऱ्याक, ह्या गरीब मनशाक दिलें जाल्यार जेजूक हांव कितें दितलो. आनी अशें करून पावलू ह्या गरीब मनशाक, ह्या भिकाऱ्याक भायर आयता. पेद्रू ह्या भिकाऱ्याक आपणायता आनी पावलू ह्या भिकाऱ्याक नेणार वेता. आनी अशें आख्खो दीस जाल्लो, जेजू ते दोगांयकूय मेळूंक येवंक ना. आनी जेन्ना ते न्हिदलेले, परतून तांकां जेजू सपनांत दिसची पडटा आनी ते जेजू लागीं विचारतात, जेजू आख्खो दीस हांव तुजी वाट पळयत आसलो, तूं आयज म्हाका भेट दिवंक येवंक ना. आनी तेन्ना जेजू ह्या मनशाक सांगता, हांव एका गरीब मनशाच्या रुपान, हांव एका भिकाऱ्याच्या रुपान तुज्या घरांत आयल्लो आनी तुवें म्हाका बरो स्वागत दिलो, तुवें म्हाका बरें बरें जेवण दिलें, तुवें म्हाका बरें बरें कपडे दिले, हांव तुज्या कोन्या वरवीं बरोच दादोशी जाला. तशेंच पावलूय म्हणटा, जेजू हांव आख्खोच दीस तुजी वाट पळयतालो आनी तूं म्हाका मेळूंक येवंक ना. आनी तेन्ना जेजू पावलूक म्हणटा, हांव एका भिकाऱ्याच्या रुपान, एक गरीब मनशाच्या रुपान आयलोलो आनी तुवें म्हाका येवकार दिलो ना. तुवें म्हाका धांवडायलो, तुवें म्हाका भायर आयलो. जें तूं ल्हानाच्या ल्हानाक करता तें तूं म्हाका करता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी नकळोत कसो देव खंयच्या वेळार आमकां मेळूंक येतलो आमी कांयच नकळो, पूण सदांच तयार रावंक भोव गरजेचें. आनी हें पयलेच फावटीक न्हय, जेन्ना जेजू हो देव आमकां भेटूंक येता. आदल्या काळांत आमी पळयतात, जेन्ना आदाव आनी एवेन हें फळ खातलें, तांकां गमून आयलें ती विंगळी आसात म्हणून. आनी तेन्ना हूंय देव त्या गार्डनांत पासयेक आयलो आनी ती लिपलेली, कित्याक देव त्या गार्डनांत पासयेक आयल्लो. आनी देव आदावाक उलो मारता आनी म्हणटा, तूं खंय आसा. आनी आदाव देवाक सांगता, हांव विंगळो आसा, म्हाका लॉस दिसता, ताकाच लागून हांव लिपला. देव पयलोच तावन आमकां भेटूंक येता. देव पयलेच कडेन तावन आमकां मेळूंक येता, पूण आमी तयार आसनात. जाल्यार आयज जेन्ना हो दीस आमी समोर उमता, आयचे राती जेन्ना सर्वंडाराची परब आमी समोर उमतेल्या, आमी आमकांच प्रश्न करुया. देव सदांच आमकां भेटूंक येता. कितली म्हूण आमी तयार आसात काय? कशे भाशेन आमी तयारी केल्या काय? भायली तयारी आमी जायतीच केली आसतली. गोटे नखेत्रां, बरी बरी ड्रेसां, सगळेंच आमी तयार केलां आसतलें. बरे भाशेन आमचें घर आमी नेटयलां आसतलें. पूण कशे भाशेन आमचें काळीज आमी नेटयलां काय? कितली तयारी आमी, आत्मीक तयारी आमी केल्या काय? कुमसाराचो साक्रामेंत आमकां देवाचें बोगसणें फावो करता. जेन्ना आमी ह्या साक्रामेंतांत आमची पातकां सांगतात, देव आमची पातकां बोगशिता, आमकां परतून देवा सोशी एकठांय करता. जाल्यार कसली तयारी आमी आयज केल्या काय? कशे भाशेन आमी जेजूक आयज घेवंक तयार जाल्या काय? अशे थोडेच पॉयंटाचेर आमी नियाळ करुया. पयलो म्हळ्यार, जेन्ना आमी जेजूक भेटूंक तयार जाता तेन्ना आमचे लाय हो आवडो आसूंक जाय. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भशेन दावीद म्हणटा, देव तर एका तोंबूंत रावता आनी हांव राजा कसो बऱ्या बऱ्या घरांत रावता. जाल्यार म्हाकाय देवाक एक बरें व्हडलेशें घर बांदूंक जाय. एक आवडो देवाक कितेंय तरी करपाचें. आमच्या जिवितांत असलो आवडो आसा काय? आमी देवाक पळोवंक, देवाक अनुभवूंक आशेता काय? दुसरें, उक्तें मन
आमचें आसूंक जाय. जेन्ना दावीद देवाक घर बांदूंक सोदतालो, देव ताका म्हणटा, हांवें सगळेंच तुका दिलां आनी तूं खंयच्यान म्हाका हें घर बांदतलो. जें कितें तुजे लागीं आसा तें सगळेंच म्हजे तायेन तुका आयलां, जाल्यार तूं आनी खंयचो म्हाका हें घर बांदतलो. आनी दावीद उक्ते मनान जें देव सांगता तें आयकता. आपलीच पदवी कशी तो करना, पूण देवाचें सांगणें तो आयकता. जाल्यार उक्तें मन आमचें आसूंक जाय. जेजूक घेवंक जेजूच्या उतराचेर चलूंक आमचें मन उक्तें आसूंक जाय. तेन्नाच आमी ह्या सोडवंडाराक बरे भाशेन भेटूंक पावतल्या. तेन्नाच आमी ह्या सोडवंडाराक बरे भाशेन समजूंक पावतल्या आनी तेन्नाच ह्या सोडवंडाराक आमी बरे भाशेन अनुभव करूंक पावतल्या. आनी तिसरें म्हळ्यार ल्हानवीक जावप. ल्हानवीक जावप हें भोव गरजेचें. आयज आमी शिव वर्तमानांत आयकतात, जाकार्यास जुआंव बाप्तिसाचो बापूय हें बरेंशें गीत गायता. कित्याक इतली पिरायेर पासून तांकां भुरगीं नासलीं आनी देवान तांकां एक भुरगें दिलें जुआंव बाप्तिसाच्या रुपान. आनी आयज ताची फामील कुशाल आनी तो कुशालकायेन ल्हानविकायेन देवाची तुस्त कोता, देवाचें तो गीत गायता. आपली व्हडपण तो दाखयना, पूण सगळोच देवाचेर भाव दवरून हें जितलें जें केलां तें देवान म्हजे पासत म्हाका केलां म्हणून तो देवाचें गीत गायता, देवाची बाकीत तो करता. जाल्यार ल्हानवीक जावप हें भोव गरजेचें. आनी इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, ह्युमिलिटी इज द मदर ऑफ ऑल वर्च्यूज. जाल्यार आमी हे ल्हानविकायेन जिवंक, उक्त्या मनान जेजूक घेवंक आनी होच आवडो आमच्या जिवितांत आसूंक, जेजूक मेळूंक. आनी आयज जेन्ना जेजू येता ताका अनुभवूंक आनी मेळूंक आमी तयार जावया. जेन्ना ही मिसाची भेट आमी समोर उक्तांव, हे आल्ताराचेर जेजू एका उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आमचे मदें आसता. जाल्यार ताका घेवंक, ताका शेवूंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय. आनी आयज जेन्ना ही नातालाची परब आमी समोर उमतेल्या, ह्याच जेजूक घेवंक जायतोच वेळ ना, पूण जितलो वेळ आमचे लागीं आसा बरे भाशेन बरें करून आमी ह्या सर्वंडाराक घेवंक शेवंक आमी तयार जावया.